नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, आज हांव खतखतें करतां। श्रावण आयलो की सगळ्यांक खतखत्याचो उगडास येता, कारण बाजारांत तरेकवार भाजयो दिसतात। हांवें हांगा खंयच्यो भाजयो घेतल्या त्यो दाखयतां। हांवें हांगा सुरणाच्यो फोडी, गड्ड्याचे कुडके, मुणल्यो, दुदयाच्यो फोडी, कणगांच्यो फोडी, मको, वाल्यो, भेंडे, गाजर आनी शेंगो घेतल्यात। हांगा एक नाल्लाची सोय घेतल्या, एक मोठो चमचो सुकी कोथमीर घेतल्या, हाफ चमचो हळद, हाफ कप चणे रातभर भिजत दवरले, 4 चमचे गरम मसालो आनी चवीनुसार गोड आनी मीठ। पयलीं हांव सोय आनी कोथमीर भाजून घेतां। सोय हांवें बरी ब्रावन करून घेतल्या। आतां हांव गॅस बंद करतां। आतां तितून हळद आनी गरम मसालो घालतां। ही सोय थंड करून थोडेशें उदक घालून वांटून घेवपाची। आयदनान हांवें उदक घालून घेतलां। आमकां आतां भाजयो शिजोवन घेवपाक जाय। पयलीं हांव शिजपाक सुरणाच्यो फोड्यो घालतां, गड्ड्याचे कुडके आनी मुणल्यो घालतां। ह्यो 3 भाजयो शिजपाक मातसो टायम घेता, म्हणून आमी पयलीं घालपाच्यो। तेतून थोडीं सोलां घातल्यात, कारण सुरणान मातशी खाज येता। आतां ह्यो फोड्यो 10 मिनटां अश्यो शिजोवन घेवया। शिबें धांपून घेतां। ह्यो फोडी 10 मिनटां अश्यो शिजल्यात। आतां हांव तेतून वाली घालतां, गाजर घालतां आनी कणगांच्यो फोडी घालतां। आतां ह्यो सगळ्यो फोड्यो आमकां बऱ्यो शिजोवन घेवपाक जाय। फोडी बऱ्यो शिजून आयल्यात। आतां हांव तेतून दुदयाच्यो फोडी, मको, सांगो आनी भेंडे घालून घेतां। ह्यो आमकां एक 10 मिनटां अश्यो शिजोवन घेवपाच्यो। फोडी बऱ्यो सगळ्यो शिजून आयल्यात। जर एक खंयची शिजुना जाल्यार जेन्ना आमी खतखतो काडटलीं त्या टायमाचेर त्यो शिजून येतल्यो। आतां हांव गॅस बंद करतां आनी खतखतें करपाक घेतां। हांवें हांगा गॅसार तोप दवरला, तेतून हांव 2 चमचे तेल घालतां। तेल गरम जालें म्हणटकच तेतून थोडोसो हींग घातला, एक 10 अशीं करबिलाची पानां घातल्यात। हांवें हांगा चणे कुकराक 4 सिट्यो मारून घेतल्यात, ते घालतां। आतां तेतून उकडलेल्यो भाजयो घालतां। आतां तेतून ग्रायंड केल्ली पेस्ट घालतां। थोडेशें उदक घालून घेता भितर। चवीनुसार मीठ घालतां, थोडेशें गोड घालतां। आतां हो मसालो मिक्स करून घेवपाचो। खतखत्याक बरो खतखतो आयला। आतां हांव तेतून थोडीशीं तेफळां धाडावन उडयतां। तेफळां घालतकच एक 5 मिनटां आमी खतखतो काडून घेवया। आतां तुमी पळोवंक शकता आमचें खतखतें रेडी आसा। खतखतें गरम गरम खाल्यार तेजी टेस्ट कळना। खतखतें न्हिवले उपरांत तेजो टेस्टूच वेगळो आसता। तें खूब रुचीक लागता। ही रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक आनी सबस्क्रायब करात। तुमचो असोच मोग आसूं।